गोयची नवी नवी सकाळ आनी गोयची नवी सकाळ परत एकदा ह्या गोंय भुमीचेर अस्तित्वाक येवपा खातीर दिदीचें जें नेतृत्व आसा ते नेतृत्वाक बळकटी दिवपा खातीर आयज तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान हांव हें सांगूं सोदतां की ममता दिदीच्या नेतृत्वाची सकल तिका गोंयच्या माध्यमांतल्यान जें कितें जाय जें जाय आनी गोंय घडोवपाक खातीर फुडाराक जो आमी कितें हातभार लावपाचो ठरिल्ले कडेन आसा. हांव आयज इतलेंच सांगतां की ह्या दिदीच्या प्रत्येक विशयाक आमी फुडें व्हरपा खातीर आमी सदांच ताजे बरोबर आसतले आनी हो एक मॅसेज पावपाक लागून आमी तुमच्या मुखार जाल्ले कडेन आसा. खुबशीं इलेक्शन जाली फाटलीं पूण 2017 जेन्ना असेंब्ली भितर पावल दवरलें त्या वेळाचेर एक चिंतन आशिल्लें की खंय तरी ह्या गोंयची भुमिका आमचो एक ल्हानसो जो हात आसा ल्हानसो जो आधार जो आसा तो म्हाजे सांगेच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या माध्यमाक खंय तरी पावपाक सोदतालो. पूण ज्या विचारांनी आमी हांगा पावल घातिल्लें तितलें आमी फुडें वचूंक कदाचीत शकले बी ना. त्या वेळाचेर बीजेपीच्या गव्हर्मेंट परिकर बाईक आमी सपोर्ट केलो खरो काळांतरान तेय गेले पूण आयज जर पळयलें जायत जाल्यार गोंयची 5 वर्सां जी हांव जावं एक इंडिपेंडंट MLA म्हणून जेन्ना असेंब्ली भितर हें करता जाल्यार म्हाका दिसता ही गोंयची 5 वर्सां जी आसा ती वाया गेल्ली कडेन आसा. आनी फाटली जर आमी जर नजर मारली जायत जाल्यार फाटली 55-60 वर्सां कडेन नजर जर मारली जायत जाल्यार ज्या पद्दतीन गोंय फुडें वचपाक जाय तें आज दिसना. म्हण आज एकच तुमकां सांगूं सोदतां की ही भुमी जी आसा गोंयची भुमी जी आसा ही गोंयची भुमी एक उलो मारता आमचे सगळे जे आमचे बारीक वर्गाचे सगळे लोक आसा जे सुशिक्षीत लोक आसात अशिक्षीत लोक सगळे जे लोक आमचे आसात गोंयच्या भुमीचेर तांकां सगळ्यांक उलो मारता की परत एकदा ह्या गोंयच्या भुमीक 2022 जें इलेक्शन आसा तें आमकां सगळ्यांक सावरून घेवपाचें आसा आनी तें जर सावरून घेतले जाल्यार आमकां एकवटान एक कडेन येवपाची एकजुटीन संघटीत रावपाची गरज आसा आनी दिदीच्या विचारां भितर ही भर आसा आनी ती भर घेवन आमी फुडें वतले. आज जर आमी पळयलें की भारत देशाच्या नकाशाचेर जेन्ना अशे तरेचे जेन्ना विशय चलतात आज बीजेपीचें राज्य चलता आनी हें राज्य चलता आसतना मोदी सारके गव्हर्मेंट खंयच्या पद्दतीन आमकां व्हरपाक सोदता हें प्रत्येक मनशाक खबर आसा. आयज जर तें खबर आसा जाल्यार चेंज कोण करतलो हो एक प्रस्नचिन्न बी आसा. आनी आयज एकच जर आमकां तें नेतृत्व दिसता तें आमकां ममता दिदी जें मोदी सरकाराक आमकां चेंज करपाचें 2024 जें इलेक्शन येतलें तें चेंज करपाची आमकां गरज आसा. म्हाका दिसता ह्या दिसां भितरच आयज आमकां हें प्रेस घेवपाक आनी हातूंतल्यान फुडें वचपाचें एक आमकां बळकटी मेळटा कारण दिदीचे माध्यमांतल्यान जे हे नरकासूर हांगा तयार जाल्ले कडेन आसा ह्या भारत भुमीचेर हे खंय तरी आज कमी जावपाक जाय आनी ते कमी जातले जायत जाल्यार दिदीक आमी सपोर्ट करपाक जाय अशें म्हणून आयज हांवें एक विचार केल्ले कडेन आसा की सांगेच्यान म्हजे तमाम जे म्हजे कार्यकर्ते आसा म्हजे सपोर्टर्स आसात तांकां सगळ्यांक घेवन परत एकदा गोंयच्या भुमीचेर TMCचे आमकां गव्हर्मेंट आमकां सरकार करपाक जाय आनी ते करपा खातीर आमी सगळे कटिबद्ध आसतले. आयज कांय लोकांक दिसत की ही नवी पार्टी येवन कितें करी आसत म्हणून पूण कालांतरान म्हाका दिसता एक म्हयन्या भितर हाजो सगळो उजाड जो उजवाड आसा तो सगळो लोकांच्या मुखार येतलो गोंयच्या लोकां मुखार येतलो आनी एक नवें चेंज तुमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें आनी ह्या चेंज माध्यमांतल्यान फुडली जी 5 वर्स आसा ह्या सरकाराक मेळ्ळे नंतर एक नव्या पद्दतीन गोंय फुडें वतलें हें सांगपाक म्हाका कांयच हरकत दिसना. आनी म्हणूनच आयज ह्या सरकाराक आयच्या प्रेस माध्यमांतल्यान इतलेंच सांगता की ममता दिदीचें जें सरकार जें आमकां फुडें आमकां येवपाचें सांगा हाडपाचें आसा तेका पूर्ण बळकटी आमी सगळ्यांनी मेळून दिवया.